सांतिनेज खाडयेंत लोक कोयर उडयतात म्हूण ह्या खाडये वयल्यान सगळ्या पुलाच्या दोनूय वाटेन उदका स्रोत खात्यान जाळी बांदपाचें काम चालू केलां. एक तर ही जाळी स्मार्ट सिटी म्हणपी पणजेक अजिबात सोबाना. दुसरें म्हळ्यार हो खर्चीक उपाय करून कसलोच फायदो जावचो ना, कारण ह्या खाडयेंत कोयर उडोवपी लोक चडशे ह्या क्रिकाच्या भोंवतणीच रावपी आसात. तांकां कोयर उडोवपाक ह्या सांकवाची गरज ना, ते कोयर खंयच्यानूय उडोवपाक शकतात. तशेंच ही जाळी बांदला ताच्या कुशीक पुराय उक्ते आसा. जांकां कोयर उडोवपाचोच आसा जाल्यार हांगच्यान कोणूय कोयर भितर उडोवपाक शकतात. देखून ह्या उपायाचो व्हडलोसो फायदो जावचो ना, पूण दोळ्यांक पळोवपाक मात ही जाळी बुरशी दिसतली हातूंत मातूय दुबाव ना. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान सिनियर रिपोर्टर नीरज नायक.